बीन ताजेर म्हाका कांय खबर ना, पळयता कितें आसा. आय विल कम डिटेल ज्या वेळाचेर म्हज्या हातान काही गोष्टी जेन्ना पडटल्यो. आतां सभेन माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या वेबसायटीचेर एक लेटर बरयलें आनी म्हाका अशें दिसता की हांव बारीक लोकांचो हांवें पक्ष स्विकारलो आनी आजच्या गोंयचे क्रांती दिनाच्या निमित्तान ती म्हाका एक पावती मेळ्ळी. हेजे सारकेलो आनंद किंवा हेजे सारकेलें हांव म्हजें भाग्य समजतां. आनी ज्या सरकारान हांवें बारीक लोकां खातीर आवाज काडलो त्या अनुशंगान हांव म्हज्या सरकाराचे आनी म्हज्या पक्षाचो खूब खूब आभार व्यक्त करता. तुमकां इंटिमेशन कितें आशिल्लें की तुमी पर्यंत तशें इंटिमेशन कांय ना, म्हाका ऑफिशियली तशें कांय ना. फक्त हांवें तुमकां हो म्हजो स्टेटमेंट हांव इतल्याच खातीर दिता की इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीच्या वेबसायटीचेर हें ऑफिशियली हें जाल्लें आसा.